I come before you today. There's just one thing that I wanna say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, and I'll bless your name. Thank you, Lord, and I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. When my God Lord is more kerja, when my God was Zagri Gorja, when my God is Moisas Majsuka Pauja, Orui Maka Pavonui, Somia Maka Pavonui, Orui Maka Pavonui, Somia Maka Pavonui, Argatuka Somia. सर्वस्पराची सेवा करात. उल्लासानी उल्लासानी सर्वस्पराक वाटाना सगळ्या मनशानो देवाक गायन करा. उल्लासानी
उल्लासानी सर्वेस्पराक वाटाणा सगळ्या मनशांनो देवाक गायोन कोरा सर्वेस्पराची सेवा कोरा आनंदान ताची भक्ती कोरा स्वर्गिता गाऊन भितर सोरा संतोषाने या देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पराक वाटाणा सगळ्या मनशांनो देवाक गायोन कोरा उल्लासानी सर्वेस्पराक वाटाणा सगळ्या मनशांनो देवाक गायोन कोरा बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावे आमच्या देवा बापाची काकलूत सुम्या जेजूचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो संतोष तुमचे सोबे आसू आणि तुमच्या आत्म्याचो प्रेम आसूं मोगाड भाव भयणीनो आयज आमी सगळीं व्हडी कुशालकायेन एक कोणोस कातोरपाच्या स्थानाशी आमी एकठांय जाल्या किरीत भशेन देवाचो आशिर्वाद मागूंक कोणोस कातरप वो कोणसाची परब इतिहास सांगता ते प्रमाणे पुर्तुगेज येवचे पयलीं सुरू जाली आनी ताका वेगवेगळी नांवां दिलीं कोण म्हणटात नोविदाद नोवे ने आमच्या दिवार म्हणटात बोंदेरा जावं आमच्या भारतांत जायत्यो कोणसाचे पर्व जातात तांकां वेगवेगळ्या नांवांनी आमी वळखता ओणम मकर संक्रांती पोंगल हे कोणसाचे परबेक आमी कितें करता काय 4 वस्तू करता हे कोणसाचे परबेक पयली सुवातेर नव्या पिका पासत नव्या कोणसा पासत आमी देवाक इनवसता दुसरे सुवातेर फुडल्या वर्साक आमी बरें पीक जावंक देवा लागीं मागता तिसरे सुवातेर जे आमचे शेत गांवती भाव भयण आसात ताणें जे त्रास कश्ट काडल्यात तांच्या जिविता पासत आमी देवाक इनवसता आनी चवथे म्हणल्यार एक समुदायाचो एकवट आमी करता सगळीं भाव भयणां एकठांय जावन हो समारंभ आमी करता ह्या स्थानार आमी उबी आसा जायतीं वर्सां पर्यान हांगासर आमी कोणोस कातरला आतां हें कोणोस कातरपाचें नवें स्थान बांदलां तातूंत जायते जाणांचो हातबोळ आसा जायत्यांनी हो जागो दिला दुडवांचो आदार दिला मागण्यांचो आदार दिला किरीत भशेन तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना आमी आमच्या जिवितान नवी मनशां जावंक नवेपण आमी आपणावंक देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी चलोवंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया प्रार्थुया देवा ओरो गो घेवन तूं तुजे पोरजेक पोसताय सांबाळटाय आनी राखताय हे स्थान कोणसाच्या फेस्ताच्या निमित्तान घडोवन हाडलोले जोई आमी तुका पयली आमची दानां आशिर्वादावन भेटयतल्या ते स्थान पवित्र करूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या तेन्ना तुजें उतर आमच्या काळजांत रिगोय आनी तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आमकां आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचो बेर्शेबा सोडून जाकोब
हारांचे वाटेक लागलो. एका जाग्यार पावतोच दीस दारे पडलो देखून ताणें थंय रात सारली. थंय आसलेल्या फातरा मदलो एक फातर घेवन ताणें आपलें उशें केलें आनी तो आड पडलो. तेन्ना ताका एक सोपन पडलें. थंय एक निसोन आसली, ती जमनीत थांत स्वर्गाक तेंकताली आनी देवाचे दूत तिचे चोरता देंवताले आनी तिचे वयर सर्वेस्पोर आसलो आनी तो म्हणटालो, हांव सर्वेस्पोर, तुज्या बापा अब्राहमाचो देव आनी आजेकाचो देव. तूं आड पडलाय तो तेच तुज्या सोस्तीच्या आदीन हांव कोत्तलो. तुजी संसद धुलीच्या कोणया परी वाडटली आनी तूं वस्तुमनेक आनी उदेंतीक, उत्तरेक आनी दक्षिणेक वाडोन वेतलोय. तुजे उदेशी आनी तुजे स्वस्ती उदेशी पृथ्वीच्या सगळ्या फुलांचेर आशिर्वाद पडटलो. पोले, हांव तुज्या सांगाता आसा. तूं वेताय थंयसर हांव तुका सांबाळटलो आनी तुका परतो ह्या देशांत हाडटलो. कित्याक हांवें बासायलां ते शाती पावल्या शिवाय हांव तुका सोडचो ना. तेन्ना आपल्या न्हिदेंतलो उठून जाकोबान म्हणलें, खरेपणीन ह्या जाग्यार देव आसा. पूण हाची म्हाका खबर नासली. भिवन ताणें म्हणलें, कितली भिरांकूळ ही सुवात. हें खरेपणीन देवाचें घर, हो स्वर्गाचो दारवंटो. भोव सकाळीं उठोन जाकोबान उशें केलो तो फातर घेतलो आनी यादगिरी कसो तो थंय उबो करून दवरलो आनी ताच्या माथ्यार तेल ओतलें. त्या जाग्याक बेथेल म्हूण ताणें नांव दिलें, पूण त्या शाराक आदीं लूज म्हणटालीं. जाकोबान असो सोपूत घेतलो, देव म्हज्या सांगाता आसात जाल्यार आनी हे वाटेन चलतना म्हाका सांबाळीत जाल्यार, म्हाका जिवंक खावंक आनी न्हेसूंक पावरूंक दीत जाल्यार आनी हांव सुरक्षीत म्हज्या बापाच्या घराक पोतोत जाल्यार सर्वेस्पोर जातलो म्हजो देव. आनी एक खांबो कसो हांवें उबो करून दवरलेलो, हो फातर देवाचें घर जातलो आनी म्हाका दिलाय तांतलो एक धवो वांटो हांव ताका झेरून परत दितलो. सर्वेस्पोराचें उतर. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन करून जातलो. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. देवाचे पदवेन बांदलोले म्हणून पळेवून सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. देवाची व्हडली मोठी कर्तृत्वां नियाळून सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. देवाची सुरनाशिल्ली महिमा समरून सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. शिंगा गाजून विवेकी ओरो वाजून सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पोराची वाखाणणी करा. घुमट कुशलकायेन भोगोतून सर्वे
सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा सितार धरून भेटो वाजून सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा देवाच्या मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा. बाबा मुडीनो, आज आमकां सोमेस्ता एक इतिहासीक दीस हे शिवोलचे पवित्र सभेक आनी अदीक करून शिवोलचे कोमलजादीक हांगासर आमी येवन ही पयली प्रथम फळां म्हणटात ताका फर्स्ट फ्रुट्स, प्रथम फळां आमच्या भाताची कातरून तांचेर आशिर्वाद घालून आमी ती गरजेंत व्हरून दुसऱ्या फळां बराबर आनी ते वाटेन मारना आमी आशिर्वाद घाल्ली बराबर भेटयतल्यो. आनी हांगा एक स्वप्न आसलें आमचें, ही सुवात बांदून हाडची, ही सुवात एक यादगिरी कशी करची आनी हे सुवातेर आमी व्हडल्या मानान स्वाभिमानान ही रीत चलोवची. 4 वर्सां लेगून हांव सांगीत रावलो पूण शेवटी ही सुवात हांगा उबी जाली. आमी जे वाच आयकलां उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें केरीत वाचप तें केरीत विचून काडलां. इजाकाक 2 पूत आहले, एजाव आनी जाकोब. एजाव व्हडलो आनी व्हडल्या पुताचेर बापूय आशिर्वाद घालता तेन्ना सगली गिरेस्तकाय सगली आस्पोत व्हडल्याच पुताक घेता, हे जुदांचे नेम कायदे. दुसरो पूत ताचो चाकोर जाता. आनी इजाकाचे बायलेक रेबेकाक ते नाका आसलें, कित्याक व्हडलो पूत एजाव जाती भायर काजार जाल्लो, हितीत ओस्तोरे कडेन काजार जाल्लो, जुदेवांचे जातीचे न्हय. आनी ती भितरल्यान कळपोताली आमचो पूत आमचे जातीच्या चेडवाक सांडून दुसरे जातीचे कडेन जाला, तर तिका ती कांयच दिवंक सोदिनासली. आमचेच जाती कडेन जावंक जाय. जुदेवांची जात वाडटली जाल्यार दुसरी जात न्हय, ती अनबावार्थी जात, विदेशी, देशी विदेशी. आनी तिका राग आसलो आनी तिका नाका आसलें हें बेसांव जो जाकोब घातलो आसलो तें एजावाक वचपाक. ताणें रीत मोडली फामिलीची. तिणें आपल्या दुसऱ्या पुताक जाकोबाक तयार केलो. एजावाक जायते केंस आसले आनी बापूय ताका सांसपितलो आनी पळयतलो होरेंच तो एजाव जाल्यार. तिणें मोनजातीचे चामडे बांदले, गोळ्याक बांदले आनी हातांक बांदले आनी फोटोवन ह्या पुताक धाडलो आपूण एजाव म्हणून, तो जाकोब. आनी बापायक दिश्टी पडोन आसले. बापायन ताका पोशेलो आनी लोव तर एजावाची पूण ताळो जाकोबाचो असो बापूय म्हणलो. गडे जायत ताळो बदलला पूण लोव ताची. गोड्याक हात लायल्यार गोड्याकूय केस म्हज्या पुताचे एजावाचे. पूण मायन ही नाडगां केली आनी बेसांव एक पावट दिले ते काडूंक जायना. बेसांव दुसऱ्या पुताक गेले आनी सगली आस्पोत सगली गिरेस्तकाय ताका गेली. पूण ताणें सांगलें, पळय तूं दुसरी लोक जाताय जाल्यार आमचेच जाती कडेन जाव, दुसऱ्या कडेन लोक जायनाका. आदी 2 पावटी 3 पावटी लोक जाताले. आमच्या जाती कडेन जाव, दुसरे जाती कडेन जाव. हे ताणें आयकलें आनी हे मागीर एजावानूय आयकलें बेसांव दिता आसतना. आनी एजावाक भोगलें आपूण दुसरे जाती कडेन काजार जाला म्हूण बापूय आपणाक दिना. आनी तो मागता, बापा तुजे कडेन कांयच उरूंक ना, आशिर्वाद म्हाका इलो दी न्हय, सगळे म्हज्या धाकट्या भावाक दिलाय. ताणें सांगलें एक पावट दिलो तो म्हज्यान परतून हाडूंक जायना. ताका पडलो तो गेलो, तो खुशाल. पूण हो मागीर एजाव ताका जिवेशी मारूंक सोदतालो. आवयक गमलें. आवयन ताका मामागेर धाडलो. तूं वच हांगासरलो, हो तुजो भाव तुका जिवोच मारतलो, वच.
आनी तो वेता आसतना दुखी जावन गेलो. मामागेर वच, मामाची दुये कडेन काजार जाव, ती आमचे जातीची. आनी वाटेर वेता आसतना ताका 3 सांज जाली. तो ते सुवातेर लूज म्हूण ते सुवातेचें नांव आसलें. लूज आमच्या पुर्तुगेज भाशेन उजवाड. थंय तो एक फातर घेतलो आनी न्हिदलो. ताका सपन पडलें, एक शिडी देखली निसवण, आनी निसणीचेर देवाचे चूत तोडटाले देंवताले, चोडटाले देंवताले. वयर देव, सर्वेस्पर देव आसलो. आनी तो इतलो खुशाल जालो उठलो तेन्ना ताणें म्हटलें, ह्या फातराचेर हांव न्हिदलोलो उशें कशें, ती सुवात पवित्र. हे सुवातेर हांव यादगिरी बांदतलो. फातर उबो दवरलो, ताचेर तेल ओतलें. ही परंपरा जुदेव न्हय त्या लोकांची आसली, पूण जाकोबान आपली केली ती. तेल ओतलें फातराचेर आनी म्हणलें, बेथेल बेथेल बेथ एल. बेथ म्हळ्यार घर, एल म्हळ्यार एलोहीम देव. बेथ एल म्हूण नांव घातलें. ते सुवाते वयलें नांव लूज म्हणटा तें काडलें बेथ एल, देवाचें घर. हांव तुमकां कितें सांगता, बेथलेहेम म्हळ्यार उंड्याचें घर, बेथेल म्हळ्यार देवाचें घर. आनी थंय एक इमारत उबारल्यो, आल्तार बांदलो. ही सुवातेर म्हाका देवाची भेट जाली. आनी देवान आपलो आशिर्वाद जो म्हज्या बापाय कडल्यान दिल्लो, तो आशिर्वाद देव चालू दवरता. कित्याक देवान ताका सांगलें, तूं वेता थंयसर हांव तुजे बरोबर आसतलो, भिवूंक नाका, आसतलो. आनी तुजी संसद अब्राहमा कडेन उतरां म्हणली, ती जाकोबाक म्हणली, तुजी संसद नोखेत्रां परी वाडयतलो आनी रेवेचे कुणे परी वाडयतलो. हांगा थावन तूं वच, संसद तुजी वाडूं, बेसांव तुजेर पडूं. आनी मागीर जाकोब बेसांव घेता आनी देवाक सांगता, हे सुवातेर हांव म्हज्या उत्पन्नाचो 10वो वांटो दितलो. 1/10 of my crop I will give it to you. तेन्ना शेतां बाटांक शेत कामत आसले आनी शेत कामत करून कोणसां आनी पयलीं फळां देवाक भेटयता. 10वो वांटो देवाक घेतालो. जायते जाण हांगा इगोजेंत लागून येवन, फादर हो म्हज्या पागाराचो 10वो वांटो हो देवाक अशें म्हणटा. जायते जाण येवन दितात 10वो वांटो देवाक. ती आमची सोय न्हू, ती क्रिस्तांवांची, ती जुदेवांची सोय. पूण क्रिस्तांव लोक हें वाचून 10वो वांटो देवाक भेटयता. आज हे सुवातेर आमी बोडाचेर आशिर्वाद घालतलो आमच्या शेताचेर. आनी हो आशिर्वाद हांगाच न्हय, हो आशिर्वाद ही सगळीं शेतां हातांचेर घेतलो पोरवां. ते भायर आमी गुणे आशिर्वाद घेतलो ते शेतांचेर, पडतावाळो घेतलो ते शेताचेर. हांगासर दोंगूर मार वेता थंय राय म्हणटात, थंयसर घालतलो आनी मागीर मारना घालतलो. आख्या सिओलच्या पिरगोजीचेर शेतांचेर आशिर्वाद घालतलो. आनी जितले फावटी आमी आशिर्वाद घातला, भरपूर पीक जाल्या. सांगूंक लायल्या परिकार, जायती पीक जाल्या आशिर्वादान. देव जेन्ना आशिर्वाद घालता तो भरपूर घालता. असल्या मनान आमी हांगा येयला. आनी हांगा फातर खंयचो, हो फ्रीज ते वाटेन आसलो मार्गार. आनी आमी पयलें आतां तो रोड एक्सटेंशन करूंक घेता, तो मागीर फुडें घालूंक जाय. थंय घालचे सुवाते, कित्याक नेयाचो खुरीस, त्या खुरसाक रोजार करून मागीर नेय करताले. तशेंच मारनाय तांचो खुरीस आहा. सो तो खुरीस आलोय नासतना, एक कुडको लागून झडो नासतना हांगा आमच्या कोंपरात भावांनी हाडलो हो तो फातर. आनी हे सुवातेर देवाची आनी तुमची भेट जातली. इतलो लोक जो पासार जाता, म्हाका सांगूंक आयला बरी करून पेडणेचो लोक, फादर काय बरें दिसता, हें कोणें चिंतूंकूच ना. आनी तितलेंच न्हय, हांगा वाती पेटोवपाचें घाल. हांगा लोक मागणें करूंक येतलो. हिरवे हिरवे तण दिसता, हिरवे हिरवे दोंगर दिसता, हिरवी हिरवी झाडां दिसता. ही सुवात आपोयता, ही सुवात देवाची सुवात. आनी आज ती आमी आशिर्वाद येता आनी देवाक भेटयल्लो जागो करता. हांव जाणा जायती जाण येतली, ते पासत आमी ती सोबीत सुंदर दवरूंक गेल्या. आयजूच ती कितली सोबीत सुंदर दिसता. जंय देव आहा ती सुवात सदांच सोबीत सुंदर. आमची घर सदांच साप आहा. येतलो वेतलो लोक म्हणटा कितली सापाय. स्पीक्स ऑफ गॉडलिनेस. क्लेनलीनेस इज क्लोज टू गॉडलिनेस. हांगासर आसार पासार जातल्या
देवाचे आश्रय मेळ्ळा. ते पासून आमी चिंतले बायगोंत आंतोनीची मूर्ती शिवोलेचो बायगोंत आंतोन म्हणटा तेका. कोणूय बायगोंत आंतोन न्हू, शिवोलेचो, कित्याक ताच्या हातांत स्वरूप आहा. ताका आमी घातला उगडास करूंक ही सुवात केरीत सुवात. आनी तुमी कितें मागता ते इगोर्जेंतूच न्हय, हांगा लेगून मागीर हांव तुमकां आतांच सांगता, तातूंत दितलो. आनी तुमचेर, तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर, तुमचे फामिलीचेर आनी तुमच्या शेतां भाटांचेरूय आशिर्वाद घालतलो. असल्या मनान आमी आतां ही सांतांची लादीन करुया. म्हजें सेलेब्रेशन सोलेम, आनी सोलेम सेलेब्रेशन सगळ्या सांतांची मोजत आमी मागता. ही सांतांची मोजत आमी पास्कांचे पुर्वेक मागता. ही सांतांची मोजत पाद्रीचें माकडें जाता ते दीस मागता आनी माद्रीचें प्रोफेशन जाता ते दीस वापरता. तिनूच फावटी. पूण म्हाका दिसलें ही लादाई हांगा बापूरची आनी देवाची आशिर्वचनां शेकान शेक हे सुवातेर वतो म्हूण आमी आतां मागुया. भोव मोगाळ बामणीनो, हो जागो पुवीत उरूंक आनी देवाची सासाय आमकां हे सुवातेर सदांच मेळूं म्हूण सगळ्या सांतां भक्तांची विनवणी मागुया. Sumiaka kutkun, Sumiaka kutkun, Kristaka kutkun, Kristaka kutkun, Sumiaka kutkun, Sumiaka kutkun. Bhagyavanti Mai Devache Mai, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Mingel, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Devdutano, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan João Batista, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Jose, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Pedro ani Paulo, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Thomas, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Andre, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan João, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Maria Magdalena, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Maria Marta ani Lazarus, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Tisteu, आमचे पासोत विनोदिको, Antiocheia Bhagyavan Tinasa, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Lorenco, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Perpetani Felicita, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Tegnes, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Gregorio, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Agustin, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Tatanes, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Basil, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Martin, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Benedict, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Francis ani Domi, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Francis Xavier, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan João Maria Vianney, आमचे पासोत विनोदिको, Ciência Bhagyavan Katrina, आमचे पासोत विनोदिको, Avilache Bhagyavan Teresa, आमचे पासोत विनोदिको, Giulio Bhagyavan Tato, आमचे पासोत विनोदिको, Bhagyavan Josevaza, आमचे पासोत विनोदिको, Devacha Some Santa Boctano, आमचे पासोत विनोदिको, Tu ci doia da cum, Nivaram ca
सोम्या सूर वैतांतली निवार आमकां सोम्या सूर पदकांतली निवार आमकां सोम्या सासणाच्या मोरणांतली निवार आमकां सोम्या तुवें मनशासून घेतलो लेवोरबी निवार आमकां सोम्या तुझ्या मोरणांनी पुनर्जीवनपणा वरबी निवार आमकां सोम्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरबी निवार आमकां सोम्या आमी पातकी तुझे लागीं मागता आयक आमकां जेजू जिव्या देवाच्या पुता तुझे लागीं मागता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता तुवें आयक आमकां क्रिस्ता दोयन आयक आमकां सर्वेस्परा तुझे काकलुतीचो पावस आमचेर देवय आनी तुवें विचून काडलेल्या आनी पवित्र केल्ल्या सांता भक्तांचे देखील आनी तांचे पदवेदार विनवणेन आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजे राखणे काल सदांच सांबाळ आनी ह्या जाग्याचे पवित्रपण सांबाळूं आमकां आनी हांगासर येतल्या तुजो आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आतां आमी ह्या जाग्यार करीत आशिर्वाद घालतल्यो आजमेत मारून आनी तो जागो दुपावन कोणसांचेर न्हय कोणसांचेर 15 घालतले प्रार्थुया सर्वेस्परा पवित्र बापा शेकडे सरून गेले हे स्वाधीर आमच्या पुर्वजांनी शेत लायले आनी थंय उत्पन्न जाली ह्या शेतांतली प्रथम फळां उपकारी मनान तुज्या मंदिरांत तुका भेटयली आनी वर्साची सुरवातेक एक रीत चालू दवरली तो जागो पवित्र कोर आनी ह्या पुर्वजांच्या नेयाच्या कुर्साचे नव स्थापन केला आनी हांगासर सदांच शेत लावन आनी ताच्या कोणशींचेर आशिर्वाद घालून ताचें अर्पण तुका मोगान करता तर ह्या जाग्याचेर तुजी आशिर्वचनां भोवतानी हो जागो पवित्र कर आनी ह्या जाग्यार शेत कामत करूंक आनी हांगा सरलोलें पीक उत्पन्न करून तुका शेतांचेर पेटोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक बोळ दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Soda
सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू आणि तुमच्या आज्ञा सोवे आसूं. सोरपोद वेदार देव आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. मोगाळ बांबडीलो थोडीशी दिनवासनीची उतरां आनी उपरांत आमी त्यो 2 फातोर्नींक घाल्यात. एक फातोर्नीचेर इतिहास घाला एक सुवातेचो, दुसरे फातोर्नीचेर हांगा कितें सुरू केलां तें कशें केलां तें आमी घातलां. तर हांव पयले सुवातेर दिनवासनीची थोडी उतरां उलयतां. आज हांव देवाक आर्गां दितां तुमचे बरोबर ही हांगासर उबारलेली यादगिरी पासत प्रथम फोडान देवाक भेटोवपाची यादगिरी ती. हांगासर शेकडे जाले ह्या वाड्यान, ताका आमी म्हणटा बामण वाड्यान, इगोर्जेक लागीं आसा थंय कोमुनिदाद दे सिओली हाचे वांगडी हांगासर हें शेत रोयतात. ताचेर आमी आशिर्वाद घालता आनी हांगासरलें शेत कोणसां घेवन आमी इगोर्जेन भेटयता. एक कोमुनिदादीचें शेत ते ओनर्स ह्या जाग्याचे, पूण आमचो भाव डॉमिनीक फेर्नांदीस आनी ताची पोतीन जेनिफर जावन आसात टेनंट्स. हांगासर ती जायतीं वर्सां जालीं शेत रोयतात. आमकां ही सुवात कोमदादीच्या वांगड्यांनी दिली आनी मागीर ताणें एनओसी दिली. हांगासर सगळें लिगल आहा तें हांगासर बांदूंक आनी त्या प्रमाणे आमी ती बांदली. बांदचे आदीं आमी आमची आमदार श्रीमती दिलायला तिका आमी पयलें सांगलें, कित्याक तिच्या बिल्डिंगाची सावळी हांगा पडटा आनी ती लागीं आहा. तिका सांगलें आमी आमचो प्रकल्प आहा फादर वच फुडें. आमचे कॉम्प्रेरीचे वांगडी गेले तिका सांगू हे सुवातेर आमी तें करता. तर हांगासर ही बांदूंक आमकां आमच्या बोर्ड मेंबर अमित मोरजकार हाणें सगळो आदार दिलो. फादर भियेनाका सगळें पंचायतीचें कितें करूंक जाय तें हांव करतां. ताणें असो आमकां आश्वासन दिलें आनी सगल्यो परवानग्यो जरूय बारीक बारीक आडकोड्यो आयल्यो ताणें आमकां दिल्यो. आमचो इगोर्जेचो वॉर्ड मेंबर पंच श्री विलियम फेर्नांदीस हाणें आमकां खेरीत मार्गदर्शन दिलें हें बांदकाम कशें करून. आमच्या कॉफारीच्या मेजाच्या मनशांनी खेरीत भाशेन जॉन पेरेरा, जोझफ नोरोयना, डेरियल रोड्रिगीस, एंटनी ब्रास डिसूजा आनी केनेथ आनी हें बांदकाम करपाचो वावर आनी भार घेवन हें सोबीत सुंदर केलें. इतलें सोबीत सुंदर जावचें नासलें तें, पूण बेश्टें करपाचें आसलें. पूण जॉनी खेरीत फादर तें बरें जावंक जाय आनी तुका क्लास वस्तू जाय ते प्रमाणें बऱ्यांतलें बरें करुया. आनी हे ताणें आपलो जायतो वेळ हांगासर सकाळ सांजे रावन ताणें सारलो. ताका आमी खेरीत भाशेन दिन वाचता आनी ताच्या वांगडा ही कॉन्फ्रारीचे मेजावेले मनीस. हो कुरीस ते देगेर आहलो. तो कुरीस कॉन्फ्रारीनी मगे तुकोय नासतना अशें म्हळें कुडको जोडोन आसता हांगा हाडलो. इतलें की एकलो मनीस जो हांगासरलो न्हय आनी गोळी तो हिंदू जायत, तो आख्खें ऑपरेशन पळयलें ताणें हांगा रावन आनी गेलो आनी उदकाच्यो बोटल्यो हाडून दिल्या. आय एम इम्प्रेस्ड बाय द वे यू रिमूव द क्रॉस and translocated it in this place without any harm to the cross. आमचो न्हय तो हिंदू तो, पूण ताणें म्हटलें हांव एकदम कुशाल. ते पासत हो कुरीस हांगा आमच्या कॉन्फ्रारीचे वांगडे हाडून वावुरले आनी तो बरे भशेन हाडलो. एक सुवातेर कोणोस कातरूंक पुर्तुगेजांनी आनी पुर्तुगेज अधिकाऱ्यांनी फेर्नांदीस फामिलींत रावपाची आमकांय प्रिविलेज दिली आनी इतले शेकडे तेच कातरताले. सो ताणें म्हाका म्हटलें म्हणल्यार हांव कितें बांदूंक सोदतां, तुमी स्पॉन्सर फादर भियेनाका. आमी ते एक भाव पॉल, मारियो आनी लाजारूस आनी आमच्यो फामिल्यो आहात. आमी कितलोय खर्च जावं
आमी व्हडा अनुदान हो कोर्स दिता आनी ही सुवात आमच्या बापायचें स्वप्न आसलें हाका बाबुलो म्हणटाले ताचें व्हडलें स्वप्न आसलें एक दीस हांगा कितें बांदचें तें स्वप्न तुवें पुराय केलें ते पासून आमी कितलेय दुडपड आमी दिता 8 लाख वयर जाले ताच्या वस्तू मार्गिल्यो आमी घातल्यात हांव ते फॅमिली तिगूय भावांक पॉल मारियन लाझरुस आनी तांच्या फॅमिलीक दिन वाचता हांगासर हें बांदकाम करपाचो इंजिनियर म्हणल्यार सुमीत पारोलीकर ताणें पयलो डिझायन करून दिलो आमकां तो आमी इल्लो मॉडिफाय केलो म्हणटू पूण तो आनी कॉन्ट्रॅक्टर संदीप हळमरकार ताणें आनी ताच्या वावराडेन हांगा जायतो वावर केलो यादगिरी उबी करून तांकां आमचे दिनवास हें युक्तपणी करूंक आमकां लायटीची गरज आसली आमची भयण रोजीचें शॉप थंय आहा फातिमाचें शॉप तें तिची भयण चलयता ते म्हणूंक लागले फादर लायट जायी आपूण दिता आनी आपूण ज्युनियर इंजिनियरा कडेन सांगलां हांव हांगा लायट दिता म्हण कित्याक परमिशन आसल्यार बरें आनी उदक जें गरजेचें आसलें तें तिणें दिलां आनी उदक तांकां उणें जाता देखून ती रातची येताली 9 पायप सुरू करताली तांक भरूंक 12 आपुणूच येवन कबार करताली 2-3 वरां उदक भरलें आनी ती वेताली घरा हांव तांचो उपकारी हांगासर आनी आजून लायट तांचीच आहा तो हांव तांकां केरीत भाशेन दिनवासता आनी तें काम करता आनी फुरसाक पळयता हो फुरीस बांदतो रोखडेंच फुलां दवरलीं ताणें त्या फुरसान तांचेर केरीत आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता 2 प्लाक्स तयार केल्या तो आमचो भाव लीलादार हरती ताका हांव दिनवासता हें वायट सिमीट मारलां कित्याक पावसाचे तेंपार रोंग रोखडोच वता वायट सिमीट मारलां तो आमचो भाव तोमास तवारीस आल्दोन्सो ताका आमी दिनवासता निमाणी पूण निमाणें न्हय आमची सिओलेची आमदार ह्या मत संघाची श्रीमती दिलायला लोबो कितेंय तिचे कडेन आमी मागलें जाल्यार सदांच तयार आहा फादर कोर आपूण आहा हांवूय आहा सर मायकलूय आहा तुमचे कसलेय आवंडे आहा तुमची कसलीय स्वप्न आहा पुराय करात सदांच बरें वतर हांव आज ही सोंद घेता तिका दिनवासो तिच्या बरेपणा पासत आनी आमच्या कालांगूटचे एमएलए श्री मायकल लोबो तांकां दोगांयकूय आमचे केरी दिनवास हांव कितेंय करता जाल्यार दोगांय कडेन विचारता आनी दोगांयचोय आमकां पाठिंबो आहा देखून आमी केरीत भाशेन आमचे भयणीक दिलायला लोबो एका आमचे दिनवास पाठयता आज गायना गायल्यान आनी लादायीन केले आमचो मेस्तीर ताका हांव मेस्तीर म्हणटा लिंकन ताका हांव दिनवासता तो बाबडो येता मोरजी मरे मांद्रे सॉरी मांद्रे जावन हांगा येता वाजोवंक ताका आमचे दिनवास आमचे फोटोग्राफराक गॅबी सगळीं आमची फंक्शनां तो ना जाल्यार बरोबर जायना हांव म्हणून ना जायत पूण तो आसता त्या गॅबीक हांव दिनवासता मागीर सॅम्युएल हे आतां तो सद्याक रिकॉर्ड करता मागीर तो अपलोड करतलो ताच्या वेबसायटीचेर कित्याक आतां कनेक्शन ना ताका तो ताका दिनवासता आनी ताच्या सांगात्याक आमचो एस्ता ते नांव इश्ताक्यो ताका एस्ता म्हणटा सावंड सिस्टम तो घालता सॉक्का म्हूण येवन ताणें सावंड घातला ताका आमी किरीत भाशेन दिनवासता मागलोले फावटी तो सावंड घालूंक येता आज आमचे अंजुनचे ट्रॅफिक सेलाचे पुलीस ताका आमी मागले सकाळटान ते हांगा आहात बरी मांडावळ जाल्यार हांगा तरी पुलीस ना ही मांडावळ जायना हांव आमच्या पुलीस ट्रॅफिक पुलिसांक किरीत भाशेन दिनवासता तांच्या वावराचे ते बरें ओतान काम करतात थंय नाक्यार ओतान पुलिसांचें काम ओतान बरें भाजतात पूण आपलो वावर बरे भाशेन करतात तांकां आमी दिनवासता आनी तांचेर बेसांव मागता आमची बँड ब्रास बँड आयले ते सोक्का म्हणे लागून वाजोवंक सुरू केले हांगा आमकां एकम्पनीमेंट करून ब्रास बँड आयले हांव तांकां दिनवासता
किरी दिनवासनी आमची भयण फातिमा तिच्या दिनवासनान तिची भयणी फातिमान हे पोट फातरी उगडपाचे तिणें केल्या ते भायर तिका 2 सोत्र्यो करूंक लायल्या तांबड्यो. त्यो तांबडी सोत्री फकत तालिगांव जो गांवकार कोणस कातुरता ताका वतात, पादिगाराक न्हय. थंयसर पादिगार कातरिना, गांवकार कातुरता, हांगा पादिगार कातुरता. ती वेगळीच 4 दीस तांचें व्हडलें फेस्त तालिगांव. सो ते तांबडी सोत्री वतात. हांवें म्हणलें तांबडी सोत्री 2 करुया. ठीक, हांगा एक तरी 15 त्यो बऱ्यो तांबड्यो सोत्र्यो तिणें करून दवरल्यात आनी काल तिणें तयार केल्यात. हांव तिका किरीत भाशेन दिन वाचता. आनी तुमकां सगळ्यांक जाणी खंयचेय भाशेन आदार दिला ही इमारत बरी करूं आनी ही इमारत देव आजीर जावपाची सुवात करूं ताका सोमेस्तां म्हजें किरीत दिनवास. हांव अमिताक रावतलो. अमिताक स्पेशल इन्वायट सांगलेलें ताका येवंक नासता तो अमित. बरें, आतां हे वाटेन एक फातोर्न आहा, ते वाटेन हे वाटेन फातोर्न आहा. म्हाका कोमेदादीचे मेजाचे मनीस आयले आहा दिसता, हांगा आपयल्यात. कोमेदादीच्या मेजाचे मनीस आनी आमची कॉफ्राद हे वाटेन रावतले आनी ते वाटेन डॉमिनिक आनी ताची बायल जेनिफर आनी मागीर मारियो आनी ताची फामील ते वाटेन रावतली आनी तांणी ते उगडचे थंयसर आतां आनी मागीर आमी ते पळोवंक घेतले. ताचे उपरांत तांणी कितें तरी स्नॅक्स स्पॉन्सर केल्यात. फामिलीनूच फेर्नांदीस फामिली त्रोपाची, मारियो हांगा आहा, पॉल हांगा ना आनी लाजारूस हांगा ना, पूण तांचे पुतीन आहा आनी पूत आहा, सॅम आहा. सो तांकां आपयता. तेणी ते वाटेन हे वाटेन म्हज्या दाव्यान आनी उजव्यान कोमेदादीचे मेजा वयले आहात. कोण आहात आयल्यात? सॉरी, आयडेंटिफाय करूं कोमेदादीचो आयल्या जाल्यार स्पेशल आहा. कोण येवंक ना जाल्यार तुमी कॉन्फ्रॅन्स आसात ना. आनी ते वाटेन मारियो ताची पोतीन, डॉमिनिक आनी ताची पोतीन ते वाटेन मेळचे. A brief history of this sacred place. For over 2 centuries, the Comunidad of Seoli chose this location in Bamonvado, Seoli, to bless and cut the first sheaves of paddy corn on the 15th of August annually and to offer them to God. The foundation stone of this project was laid and blessed by Reverend Father Socorro Mendes, the parish priest of St. Anthony Church, Seoli, on the 12th of May 2026. To authenticate this sacred spot, the old age stone cross called Neyacho Kuris Harvest Festival Cross, which remained implanted along the roadside opposite this venue, was translocated to this sacred podium by the members of the Confraria to Santissimo Sacramento, the Igreja de Seoli, on the 14th of July 2026. Traditionally, the ancestors of one Fernandes family from Tropas, Seoli, were given the privilege by the Portuguese officials to cut the sheaves of corn after the parish priest laid the silver sickle to the cornfield. The 3 sons of this same Fernandes family, Mr. Paul, Mr. Mario, and Mr. Lazarus, who willingly took the initiative to sponsor this project in cherished memory of their dad, Mr. Vincent Francisco Silveiro Fernandes Babulo, who had a wish of erecting a podium in this holy place. This project is designed by the civil engineer Sri Sumit Parulikar, Bamonvado, Seoli, Goa, 13th August 2026. Evatin, the sacred podium for the Harvest Festival. The solemn benediction of this unique project, where traditionally the first sheaves of paddy corn are blessed and cut, was done by Father Mendes, the parish priest of St. Anthony Church, Seoli, on the 13th day of August 2026,
in the presence of the Honorable MLA of Seoling constituency, Srimati Delilah Lobo, who has been there to support various ventures in Seoling. The officials of the Comunidad of Seoling, who were the owners of this land, the grandson of the Comunidad tenant, Mr. Dominic Benny Fernandez, and his spouse, Jennifer Souza, who gave NOC to construct this project. The ward members of the Panchayat of Marna Seoling, Sri Amit Morajkar, who ably assisted in the realization of this project, along with Mr. William Fernandez, who guided this project. The office bearers of Confraria, Mr. John Pereira, Mr. Joseph Noronha, Mr. Dariel Rodriguez, Mr. Anthony De Souza, and Mr. Kenneth De Souza, who shouldered special responsibilities and tirelessly worked for the successful completion of this project. The members of the Confraria do Santissimo Sacramento da Igreja de Seolim and several parishioners of the parish of St. Anthony. Bamonvado, Seoling, Goa, 13th August 2026. We thank all of you who are here, and a special thanks goes to Father Hyacinth, who came. He said, "It will be my pleasure to come here and to witness." I thank him in a very special way, and our Patkur also, who gave a beautiful introduction of this place. Last hymn. तुझी बोरे कोना Kushiriya Deya Tuzo Goritmo Kosomon Mistolia Tuci podbi mojma Kushi poloj tela Tuce upkar dunya Koshe badoj tela Sorgani songsar I tuji nola Sorgani surya Uzvarachi botya Dan swaratani Tuve amka dilai Sasaja sasna Bata uchi boima हांव चुकलो दिनवासूंक आमच्या भाव कोलंबान ताणी गेट केल्या आनी निश केल्या उगड आसता म्हाका चुकलें बरयल्लें आहा चुकलें हांव हांगा आहा तो ताका करीत भाशेन दिनवासता ही गेट बरी केल्या ताणें आनी निश केल्या देखून आनी घोडी हांव नको कोण चुकलां जाल्यार हांव आदींच माफी माग Thank